ना हरियात जबकि बिल्कुल जबकि मुल्तान स्वागत मुल्तान जी कोण आमकां चड मोगाचे आसात जावं प्रो आमची इश्टी इश्टिण्यो या दोग मोग करणारी आमची आवय या बापूय आमची मोगाची भाऊ भयण या कोणी तरी या फिर गजवीकार या सिस्टरा धार्मीक भाऊ भयणी या कितेंय सांगलें आमच्या चिणयेंत खंयच्याक एका दिसा सांगले एक थोडी उतरां आमच्या मतींत आसतात भोव संतोश जाता आनी ती व्यक्ती आमकां मेळटा आसतना आमकां गोड आसता त्या एका फलाण्या दिसा ह्या व्यक्तीन म्हाका अशें अशें सांगलें देखून आयच्या दिसा तें एक प्रेरण म्हाका मेळ्ळें आनी तशें हांव मुखार आयलां जिणेच्या आनी एका कुशीक आमी गेल्या उतर थंयसरी आमकां दिसता थोड्या मनशाक पळयतना दिस आमी मुखार ती भेटता आसतना वाट बदलिता हांव दुसरी वाट धरता हांव कित्याक ती सांगली उतरां उसारली उतरां भोव कठीण भोव निंदेची भोव रागाची मोगस तातूंत आतुल्लो आनी जिरवण जावंक ती उतरां भितर घेवन स्विकार करून जिरवणेक असाध्य जावची तसली उतरां ह्या खातीर थोड्यांची उतरां आमकां मोगाक ह्या मोगाची वाट दाखयतात तर त्या मोगांत जियोंक कुमो करतात तर आनी थोड्यांची उतरां आमकां बेदेस्पर जावंक ह्या रागार परत्यान तो राग पाटी येवंक थोडे पाटी कारण जाता असले उतरांक कारण जाता जाल्यार चिंता एका मनशाच्या उतरांत मनशाच्या साद्या मनशाच्या जिबेंतावन भायर सरच्या त्या उतरांक कसली सकत आसा आनी ती स उतरां आसले बरेंच आमी वापरता थोडे फावटी त्या मनशान म्हाका अशें सांगलें ती स उतरां कशें आसले तशें एक शब्दी बदलावण नासतना ते आसले बरेंच आमी उसारूंक सकता हांव पळया कितले आमच्या मतीच्या पडद्याचेर ते छरव ती थंयसर रेकॉर्ड जावन उरतात
वंदन प्रणाम करता जेसुचा नवान संगता आयल्या बाबा तुझा देनान तुमका समेस्तांक मिलार मायाच्या परबेचे उल्लास हांव पाठयता मोरी कातोलिकांक कितें जावन आसलें आनी कितें जावन आसा म्हणलें भोव आपुरबायान ही काणी आमकां विवर्सिता खरेंच मोरी माई आज सरगर आसा पूण तिचें काळीज संवसारांतल्या तिच्या भुरग्यां संगी आसा भुरग्या पनार्थावनस मोरी आमकां भोव लागींच आसा ल्हानपणार हांवें तशें तुमी आमच्या आवयच्या उस्क्यार आसतना तिचे विशीं शिकिल्लें पयल्लें मागणें जावन आसा नामान मोरये पिडे शिडेंत कश्टा दुखांत आमी तिचे सरसीन धांवतांव आनी विनती करतांव संवसारी ह्या पयनार तिची मजत तिची ससाई आमी मागतांव क्रिस्ती दादल्या स्त्रियांच्या जिवितांत हेर खंयच्याच स्त्रियां प्रास चड प्रभाव मरियेन गेल्लो आसा आख्या संवसारार तिच्या मानाक आज कितल्योश्यो इगर्जो उब्यो जाल्यात तिच्या प्रेरणान जायतीं पिंतोरां आज उजवाडाक आयल्यांत कवींनी तिका होगळसून हजारांनी गितां रचल्यांत तितले मात्र न्हय धार्मीक मेळांक सयत आज तिचें नांव आसा तिच्या खऱ्या मोगाक लागून विविध नांवांनी तिका आमी आज उलो मारतांव तेर्साच्या वेळार आमी म्हणच्या त्या लदिनेंत हें सत आमकां स्पश्ट जाता आख्खो संवसार मरियेक आज मोगान माय म्हूण उलो करता समर्पिता गे म्हूण मागता त्यास जेजोरवे त्यास जेजो संगता त्यास जेजोत पवित्रात्म्याच्या एक पोना सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना सगळ्या मनांत तुजो उपकार